हांव मायणा वाड्याचो वॉर्ड मेंबर निशांत कलांगूटकर. आयज आमचे सातेरी देवीचो वाडदिवस आसा आनी 2 दिसांनी आमची मायणांतली पालखी आनी 28वो वाडदिवसूय आसतलो. देवा कडेन मागता ही सातेरी देवीन आनी आमच्या साखळेश्वर देवान मॅडमीक आनी फुडें 28 वर्सां निवडून हाडून अशीच आमची कामां सारकी नेटान करपाची. कित्याक आयज तुमी पळयता ही मॅडम तिचे कडेन मिनिस्ट्री नासतना फक्त ती MLA आसतना कशी आमची गांवची डेव्हलपमेंट करता हे सगळ्या लोकांक खबर आहा. आयज लोक उलयता खंय वणो पडलो जाल्यार तांकां उलयता आनी कितें पायप फुटले जाल्यार उलयता, पूण जेन्ना पळय हे डेव्हलपमेंटल वर्क जी करता तेन्नाय लोकांनी तांकां बाबा उलोवंक जाय की बाबा ही खरीच आमची मॅडम अशी कामां करता. हांव देवा कडेन मागता खऱ्यांनीच मॅडम ही आनीक आमकां 5 वर्सां न्हू आमकां 28 वर्सां आनीक मॅडमीन परत निवडून येवन अशी डेव्हलपमेंट कामां करची. देव बरें करूं.